काल जे आमकां मिटींग म्हणून जे म्हणून तेणे पळय आपयलां आमकां मिटींग म्हणून हांव तो मिटींग म्हणून शब्द वापरना कारण ती कालची जाली ती मिटींग न्हू. जशे आमी बॉम्बेच्यान आमचे कोणी पळय सैर येतरी तांकां आमी रेल्वेन सोडपाक वयतात पळय आनी तो मागीर खिडकी कडेन भितर गाडयांत बसता आनी खिडकी कडेन बसता आनी आमी प्लॅटफॉर्मार रावता ताका गाडी सुट्टा ती वसत ताका विश करपाक लागून आनी गाडी सुट्टरी स्लो सुट्टरी आमी प्लॅटफॉर्माक एंडींग जाय बसून पळय काय कशें उलयत वतात पळय लास्टाक एंडींग जाय असो उलयतात तेन्ना हांव कितें सांगता तेकाय समजना आनी ते कितें सांगता म्हाकाय समजना. पूण इतलेंच आमी कितें तरी उलयल्यात ही कालची मिटिंगेची परिस्थिती ही सत्य परिस्थिती ही कित्याक आमी 5 जाण बसलेले तेही 5 जाण आशिल्ले ह्या हिशोबान तेंका एक 15 मिनटां आमकां एक 15 मिनटां तेणी क्वेश्चन केले आमी आन्सर केले आमी क्वेश्चन केले तेणी आन्सर केले जाल्यार ती मिटींग कमीत कमी 2-3 वरां जावपाची ही म्हागेले हे कित्याक मिटिंगे आमी अटेंड केले आमी पळयलां हांव म्हाका मिटिंगेचो अनुभव आसा जाल्यार ती मिटींग कालची ती अर्दवर बसून दिसता तेजे भितर घुटलाली ती हांव मिटींग मानपाक तयार ना. आनी तेंगे ते पळय जॅक वेलो म्हण मागतो आतां रातीच्यान तो शब्द म्हाका घुसपो मागतो जॅम असो दिसपाक लागलो तो जॅली सो दिसपाक लागलो कसो जॅली तो बोर्ड चिडले आसल्याचो परत तो जागेर येता परत बोर्ड लावन चिड्डता परत ही कालची परिस्थिती अशी आशिल्ली तेन्ना ते हांव ते मिटींग म्हणना आनी कांय ना आनी म्हाका जाल्यार काल दिसलें हांव तांकां कांय वायट म्हणना कोणाक जावन सगळे ते सीएम बसलेलो मिनिस्टर बसलेले सगळे बसलेले आमदार बसलेले सगळे बरे मनीस बसलेले कित्याक तांकां रिस्पेक्ट दिता. पूण म्हाका तेंगेले काल भुरगेपण अशी दिसूंक लागली सामकी भुरगेपणां कित्याक तुमी उलयतात जेन्ना तुमी जेन्ना आमकां सांगतात तेन्ना तुमी अपेक्षा करपाक जाय आमच्या मनाक कितें आसा आमी कितें सांगपाक तुमकां सोदतात हें तुमचें आयकोपाक आमी तुमचें आयकोपाक गेले न्ही तशेंच तुमी आमी कितें सांगपाक सोदता आनी आमच्या मनाक कितें आसा आनी हेजे विशीं कितें आमचें आसा हें तुमी आयकोन घेवपाक जाय आसलेलें. तुमी ते घुले गोले ते काडले म्हळ्यार अशें केलें काल एक टू बिराडकार सतायत म्हणून ते बिराडकारा काडून सोडून सायड ताका धांवडयलो सेम क्वॉलिटीचो दुसरो बिराडकार हाडलो. आतां म्हाका सांग असले बिराडकारांक धड पयशे ना आनी कांय ना असले बिराडकार सेम ते कालचें तशें जालें ते बंदार काडून सायडीक दवरलो आनी लवू तो जॅकवेल म्हणून कितें हाडलें फाल्यां अशें जातलें जॅकवेल जातलें अरे ते परत प्रॉब्लेम जाता मरे उदक सारकें ना हें जाता ना आतां बंदार बांदचो पडटलो मागीर परत बंदार मागीर परत आमी जमतलें हांगसर आनी हें कालचें म्हाका तेंगेलें स्पश्ट दिसूंक लागलां. आनी तितून भितर उलयता मातशें एक धमकी सत्र बीन चालू जाल्ली तितून भितर अशें जाल्लें की पळय हो चड तुमी घेवन बसपाना आनी तो तुमगे तितलो चड टिकपाना अरे आज 45 दीस जाले आनी आमी पयलीं उलयना आमी 100 दीस वचून बसपाक रेडी आहा जाल्यार तेंका एक भास जालो पळय अशें करनाका फाल्यां इल्ली तुमची दोग जाण कमी जाता म्हणून दोग जाण कमी जाता म्हणून ते पळय जाल्यार आज वाडोवंक लागले आतां तुमी पळय वाडोवंक लागले आनी हें तेणें उतर कित्याक बेश्ट म्हणना तेणें एक दलाल दवरला हांगसर त्या दलालाचे मार्फत हें आमकां तेणें हें केलें पूण आमी तसलें हे गांवचो लोक दलाला अशें कोणाक मीठ घालपाक आज पळय सगळे लोक येयले आतां 3 मतदारसंघात लोक येयल्यात म्हण हांगसर ते कितें भुरगेपण आनी कितें अनाडी म्हणून येवना तेंकां कितें तरी अनुभव आसा तेंकां खबर आसा जाल्यार हांव सांगूं सोदतां कालची ती मिटींग न्हू आनी ती मिटींग आमी मान्यना आमकां ती कबूल ना जाल्यार आमी आतां संगीतान बाबा सरळ सविस्तर सांगले कडेन आसा सोमारा आमी आमचें आंदोलन आझाद मैदानाचेर वयतले पूण इतलें तेणी जाणीव तेंकां करून दिता तें फक्त आंदोलनच आसपाना तेजे मुखार जें कितें आसतलें तें जबाबदार तें कित्याक 3 अंकी जे नाटक आसतात एक अंका एक भशेन आसता दुसरे अंका दुसरे भशेन आसता आनी तिसऱ्या अंका तेजे मागीर शेवट आसता तो मागीर कोणाक कसो शेवट जातलो न्ही हो मागीर ते लास्ट अंका सगळे गोंयकारांक दिसून येतलें आनी सरकाराक दिसून येतलें पूण हितून भितर एक जातलें हे तिसऱ्या अंका जें कितें घडटलें तेजी कारणीभूत सगळे सरकारान सरकारूच जबाबदार आसतलो.